बेरोजगारीचे बाबतींत गोंय देशांत 7व्या नंबराचेर आसा. घडये मंत्री मॉविन गुदिन्होक ही आंकडेवारी खबर नासतली. दाबोळी विमानतळा विशीं मॉविन गुदिन्होन केल्ले स्टेटमेंट पुरायेन चुकीचे आनी बेजबाबदार जावन आसा. ह्या स्टेटमेंटांतल्यान दाबोळी विमानतळ बंद उडोवपाचो ताजो छुपो अजेंडा उक्ताडार आयिल्ल्याची टिका विजयान केला. मॉविन गुदिन्हाक म्हाका दिसता ह्या दिसांनी वाचन कमी जालां. ताका पयलीं कळूंक जाय की वी आर द 7th हायेस्ट इन जॉबलेसनेस इन द कंट्री. हे फिगर्स काल आयिल्ले आहा. अशे परिस्थितीन तो धमकी दिता की टॅक्सीवाल्यांनी टेक्नॉलॉजी घेतली ना जाल्यार दाबोली एअरपोर्ट बंद पडटलो. हाजो अर्थ आनी जॉबलेसनेस तो क्रिएट करता, आनी एम्प्लॉयमेंट जो आशिल्लो लोकांचो तो काडून घेता. एक कितें सिक्रेट इंटेंशन भितर आसतलें, कित्याक एकलो तोच म्हणपी की मोपा इज द इंजीन फॉर ग्रोथ म्हणून. आतां कितें ताजो इंट्रस्ट मोपान, आनी मोपा खातीर तो दाबोली बंद उडोवंक सोदता काय कितें, हे प्रश्न सगळे गोंयकारांच्या मनान आयिल्ले आहा. आनी आज ह्या सरकाराक कोणूच पातयना. ऑल्दो देर इज अ MOU, देर इज अ क्लियर अंडरस्टँडींग की बोथ एअरपोर्ट्स वील को एक्झिस्ट. इतलें आसून पसून हे केन्नाय उतराक नेगार वचपाक शकतात हें गोंयचे जनतेक पूर्णपणान खबर आहा. आनी हें जो कितें उलयता मंत्री आज धमक्यो ज्यो दिता, आनी धमकेन दोन फारान दोन बकी म्हणूंक सोदता. ती एक म्हणल्यार दाबोली बंद उडोवपाचें, दुसरें म्हणल्यार टॅक्सीवाल्यांक टॅक्नॉलॉजी एडॉप्ट करपाक लावपाची. हे सगळे लोक म्हाका दिसता तकलेन दवरतले, आनी जेन्ना हांची पाळी येतली तेन्ना लोकांनी विचार करून हांकां फकत हें ट्रिटमेंट दिवंक जाय तो दिवंक जाय. आनी हें करपाक गोंयकारां भितर जागृताय जावपाक जाय. आनी ह्या फटींग सरकाराक केन्नाच पातयूंक जायना.